सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सांजुआ प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुमका सुमिया. सांजुआ शुभ वर्तमान अवस्वरी 11 वळ 17 तावन 20 आणि 7 पर्यंत. St. John's Gospel, chapter 11, verses 17 to 27. जेजू पुनर्जीवनपण आणि जिवीत. जेजू येवन पावतना लाजराक पोरणांत दवरून 4 दीस जाले म्हणून ताका कळीस जालें. बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातल्लें, सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयत. शहराचे सबार जुदेव मार्ता आनी मरियेक मेळोवन तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत ताका बुजोवंक म्हणून आयिल्ले. जेजू येता म्हणून आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हणून फुडें गेली, पूण मरी घराच रावली. जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें, सोमिया, तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो. पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका म्हळें, तुजो भाव जिवंत उठतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाणे दिसा पुन्हा जिवंतपणा वेळा जिवंत उठतलो म्हणून हांव जाणा. जेजून तिका सांगलें, हांवच जिवंतपण, पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो, आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत मानता असो नाक मोरासो ना. हें तूं सत मानताय? तिणें जाप दिली, वय सोमिया, संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंच म्हणून हांव सत मानता. देवाचे उतर हे. वखणी तुका क्रिस्ता. जो कोण म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. आमी खरेंच जेजू सत मानता हांव देखून सोम्या सोय खरेंच आमी जियेतल्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान. 1985 इसवेंत नोव्हेंबराच्या 30 तारखेर हांव चित्त म्हाका थंयसर हांव पुना फिलॉसॉफिकान आसतना म्हज्या आवय हुशार ना म्हणून म्हाका संदेश आयलो आनी तापुरतो हांव भायर सरलो. आनी त्याच दीस हांगासर घरा पावलो दनपारां. आनी हांव घरा पावतना म्हजी आवय निमाण्या अंतर आसा, मरणाच्या तेनीर आसा. हांव पावोन 1 वर जायचें जाल्यार ती अंतरली. आनी म्हाका बगलें ती म्हाका राखून आसली म्हणून. तशेंच 2011 इसवेंत ऑगस्टाच्या 10 तारखेर हांव आसान रेत्रेक गेल्लो. थंयसर 5 दिसांच्या रेत्रेक. आनी म्हजो बापूय थंय हांगा कुलासो हॉस्पिटलांत एडमीट आसलो. आनी त्या दीस सांजे 7 वरार हांव पावलो ऑगस्टाच्या 10 तारखेर आनी 8 वरार तो अंतरलो. ICUन ताका पळोवन ताका मेळोवन ताच्या कितें मागणें घेवन भायर येवन थोड्याच वेळान आमकां खबर मेळ्ळी तो अंतरलो म्हणून. हीं दोनीय घडीत म्हज्या दोळ्यान आमकां रूप आसात. जावं म्हजी आवय जावं म्हजो बापूय दोगांय राखण आसली. जावं पुरो हांवें तांकां निमाणे घडये पळयजे म्हणून येतानी म्हाका पळयजे म्हणून. आनी असलीच आशा आसता हर एकल्याक. जावं पुरो तुमच्या जिवितांत ती जायतीं घडीत अशीं घडल्यात. तुमच्या मोगाची राखण आसात. तुमकां पळोवंक निमाण एक दिश्ट घालूंक. मात न्ही परगांवांत आसलीं भुरगीं आवयक या बापायक या घरच्यांक मोगाच्यांक बरें ना म्हणटना तीं धांवून येतात पळोवंक. आनी तूं कितें आटापून आसा? थोडीं आसात संवसारांत आसात पयशे धाडटा. बऱ्यांतलें बरें दोतोरा दाखया, बऱ्यांतल्या बऱ्या आस्पतालांत एडमीट करा. आनी एखादो एडमीट कर न्ही बऱ्या दोतोरा दाखोवन न्ही अंतरल्यार बऱ्यांतलें बरें मॉर्न करा, बरी पेट करा, बँड करा, व्हिडियो करा. हांव गांवांत आयिल्ल्या उपरांत पळयता म्हणलीं आसात.
तातूंत मोग आसा गी तातूंत मोग आसा गी आज आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां जेजूस दाखोवन दिता मोगाची भेट म्हळ्यार कितें तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत मोगाची भेट म्हळ्यार कितें आमी वाचता आयच्या शुभ वर्तमानांत जो असो शुभ वर्तमान अवसरीक क्रवळ 17 जॉन चॅप्टर 11 वर्स 17 to 27 जेसू पुनर्जीवनपण आनी जिवीत जेसून भेट दिवची गरज नासली एक्चुअली संवसारांत आसल्या मनशांक ताणें भेट दिवची गरज नासली तो सुपून अर्जिवंतपणान जिवीत जाल्यार मागीर भेटोवंक आसागिना मागीर मेळोवंक आसागिना कीर्तन 27 13 दावीद राय कितें म्हणटा कीर्तन 27 13 पूण हांव हें करेन्स जाणा जियेतल्याच्या देशांत सर्वेस्परचें बरेंपण हांव देखतलो पळय दावीद राय हो विश्वास आसा हो भरवसो आसा जियेतल्यांच्या देशांत देवाक हांव सर्वेस्परचें बरेंपण हांव देखतलो म्हणल्यार थंयसर हांव ताका मेळटलो म्हणजे एका कंतरांत आसा न्ही आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव आवडटलो आनी वेतलो बापा सरशी हांव सर्गीच्या त्या राजा ससनाच्या त्या घर सर्वां संगे देवाक हांव मेळटलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्वां संगे देवाक हांव थंय मेळोंक आसा जाल्यार हांगा कित्याक मेळाचें न्ही हांवें हाज्या पयलें सांगलां हांगा कोण सोम्याच्या एकवटांत आसात ती थंय सरी सोम्याच्या एकवटांत आसतलीं देखा मेल्ल्या उपरांत आमी ते मेळटले हांव भेटतले हांव तो भरोसो न्ही हांगा आसतना आमी सोम्या आसांगी म्हणलें गरजेचें हांवें सांगलां लिव वीथ जीजस यू वील डाय वीथ जीजस फॉर एवर एंड एवर यू वील बी वीथ जीजस संवसारांत आसतना हांव सोम्या आसा तर मरतना हांव कोणा सोम्या आसा मेल्ल्या उपरांत कोणा सोम्या देखून आयच्या शुभ वर्तमान तुका म्हाका आमकां कळटलें आमी आतां संवसारांत आसतना ताज्या एकवटांत आसचें ताज्या मोगांत आसचें ताजें सवें आसचें चड गरजेचें त्या पुनर्जिवंतपणान तुजें म्हजें आमचें जिवीत जायचें जाल्यार ह्या संवसारांत जेजू कितें म्हणटा तो सुद्दां आसा जीव आनी जिवीत ते ओ जीव आमी आपणायचे तें जिवीत आमी आपणायचे ते एकवटांत आमी आसा जाय देखून सो तो बरोसो तो भवार्थ ती पातयेंनी दिवचे खातीर जेजू कितें करता मार्ताक आनी मरियेक भेट दिता ऐका जेसू येवन पावतना लाजराक फोंडान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें लाजरान तरला पूण सबारपटी आमी भेट दिता न्ही आमकां अवकाश नासलेल्या वेळार जावं बरो तूं कोणी मोगाची सरल्यांत अंतरल्यांत आमी खंय परगांवांत आसा आमी खंय न्ही हे विदेशांत आसा आनी खंय पयस आसा आमी घरच्यांक भेट दिवंक येता गिना तुमी गेल्यात गिना या तुमकां कोणी भेट दिवंक आयल्यान गिना ह्या दिसांनी तुमी पळयतात कालच पोर एक गडीत घडला आनी काल आमचे थोडे राजकीयाचे फुडारी भेट दिवंक गेल्यात जीव आसले जाल्यार कोणी भेट दितना म्हज्यात भावाच्या तुमी जाणा 2 वर्सां पयले आमची बहीण लिना अंतरली तिच्या मरणा दीस म्हजी जायती सैरी मेळ्ळी आमकां खंय मरणा दिसा आमी सेमिस्टर वचून फाटी येतना सुमार वर्सां उपरांत काश आवयच्या भयणीचीं भुरगीं भावाचीं भुरगीं आनी पळय सुमार वर्सां उपरांत म्हज्या तोंडांतल्यान उतार आयलेंच ओ आमी एकामेका मेळा जाल्यार कोणी मोराज न्ही गे म्हळ्यार हांवें चप्प जाली आमी एकामेका मेळा जाल्यार कोणी मोराज न्ही गे कोणें मारूंक वचनाकात मेळचे खातीर पळया न्ही गे भावा भयणीन ना जाल्यार कितलेशे अवकाश आसात आमकां जावं पळय मेल्ल्या उपरांत कोणी आमच्या मोगाचें अंतरल्या उपरांत आमी कोणाक भेट दिवंक येता हेरांक भेट दिवंक येता पूण मरतलो मनीस ह्या पिडेस्ताक आमी भेट दिल्या वेळार ताका मेळटा धैर्य ताका मेळटा आमचो मोग ताका मेळटा इल्ली बुजवण ताका मेळटा खंडीत आमचो सांगात
देखून अवकाश आसतना मेल्ल्या उपरांत मोरच्या पयलेंच पूण हाज्या पयलें जेजू गेला न्ही कितें कित्याक मार्ताकर आनी मरियेकर येतालो जेवणाक येतलो अबो कोणें सांगलें जेवणाक एक दीस गेल्ल्या वेळार जेवण करून दिलें म्हणून पळया न्ही जेजू मार्ताकर मरियेकर जेवणाक वेतालो खंय तूं जेवंक वचोंक ना बदलाक ताणेंच म्हळें मारता मारता तूं संवसारी वास ती वळ लुका समंदिला वचो 10 30 आनी 8 तो 40 आनी 2 पर्यंत जेजू आनी ताचे शिस पॉयंट कन वेताना ते तेणे वेतेले पॉयंट कन वेतेले बेतानियांत आनी वेताना एक हळ्ळेक येवन पावले थंय मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत तेणे वेतेले ते हळ्ळेंतल्यान आनी त्या हळ्ळेंत रावतली मार्ता आनी मरी आनी वेताना आयला आमी कळटस मार्तान कितें केलें एक मार्ता नांवाच्या एका स्त्रियेन जेजूक आपल्या घरांत घेतलो मार्तान ताका स्वागत केलं आपल्या घरांत जेजू जेवणाक वचोना न्ही गे आमच्या कोणी घरा त्याच वेळार आयल्यार आमी भितर पळयना गे ये रे या धांवून या जेवंक या खावंक या आनी आपयलें मात्र न्ही तिका गरज आसली जेजूक जेवण करून वाडोवंक पूण जेजू बसला मरी सांगाता मरी बसल्या जेजू सांगाता ती एकामेका उलोवन आसात मरी जेजूक आयकोंक आसा आनी ते दाळा कंप्लेंट दिता न्ही लॅपटॉन आमी नियाळ केला आयका मुखार तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली आनी ही सोम्याच्या पांयां सरशीन बसून ताची शिकवण आयकताली पळया न्ही जेजू खावंक गेल्लो जेवंक गेलो जाल्यार मरी वस तुंय वस बेगी रांदा म्हाका भूक लागल्या म्हणटा आलो मरी नांवाची भयण आसली ती सोम्याच्या पांयां तळा बसून ताका आयकोन आसली आनी पूण मारता जायती सारबाराय करच्यार पडली आनी जेजू सरशीन येवन म्हणाली सोम्या म्हज्या भयणीन म्हाका एकले कसो वावरूंक सोडला हाचे विशयान तूं कांय खबरेर नाय मू पण मारता कंत ती संवसारी कंत पण मरी एक हुस्को वो जेजूच्या पांयां तळा बसो तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेतां तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो आज आमी जायते फावटी भेटोंक येता हेरांक जायतो वेळ आमी कितें म्हणटा संवसारी हातूं गरजांत आमी करता मागीर जेवता आनी उठता आनी वेता पण हांगासर जेजू जेवंक येवंक ना तांचो भाव लाजर अंतरला म्हणून कितें करूंक आयला वाचती वळ जेजू येवन पावतना लाजराक फोंडान दवरून 4 दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें बेतानिया जेरुसलेमाक पयस नातल्लें सुमार 2 मैलां भितर आसलें म्हणयेत देखून जेजू तेणे वेताना चड पयस ना 2 मैलां पयस बेतानिया आनी जेजू खबर मेळ्ळी लाजर अंतरला ताका फोंडान 2-4 दीस जाल्यात देखून जेजू तांकां भेट दिवंक येता धैर्य दिवंक येता बुजोवंक येता जेजू बुजयता ओ म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजयता जेजू बुजयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू बुजयता जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू बुजवंदार जेजू काकुलदार जेजू पदवेदार जेजू सोडवंदार जेजू पदवेदार पळया न्ही आज करी बुजोवन मेळटा तुका आनी म्हाका आमकां जेजू सबार संगती सबार घडीत आमच्या बंतोनी घडटात जायतो लोक येता आमकां बुजोवंक धैर्य दिवंक थोड्यांक कितें सांगचें म्हूण कळना थोडे इल्लें नाटक करतात पूण खरी बुजवण दिता कोण जेजू मात्र त्या खंयच्याय दुखेस्त कुटुंबाक तूं भेट दितना या खंयच्याय कश्टांत आशिल्ल्या भावाक ह्या भयणीक तूं भेट दितना प्रत्येक तरान त्या भावाक ह्या भयणीक त्या कुटुंबाक बुजोवन दिवंक धैर्य दिवंक जेजू काप कित्याक मनशाक धैर्य दिवंक जायना धैर्य दितले आमकां कितलें धैर्य आसा बुजोवन दितले आमकां कितलें बुजोवन मेळ्ळें आनी देवाच्या उतरां वरवीं मात्र ती बुजोवन देवाच्या उतरां वरवीं मात्र तें धैर्य
तेका सबारपट काल एक आमचे काल एक ल्हानशें एक कितें म्हणटात ल्हानशें एक एक्शन म्हणटा आमी उलोवची गरज ना काल एक कोणाचो हात धरल्यार न्ही आतां तुमी फाटल्या दिसांनी जाल्लें घडीत पळयलां त्या टीव्हीचेर परतून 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 दाखयताले त्या आवयक बुजोवन त्या बापायक बुजोवन ताच्या बहिणीक बुजोवन कोणी सांगूंक वचनातली हें घट्ट धरतली पोटलून धरतली आरोन धरतली वेंगें धरतली जाल्यार तांचे हाक बोब तांच्या मोगाचो अंतरला म्हणून ताका जिशी मारला आनी हांगा देवाचें उतर सांगता मुखली वळ कितें म्हणटा जायत्यो जुदेवी तांकां बुजोवन दिवंक येतले म्हणून ऐका शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले. त्या काळारी जालां ह्या काळारी जाता आनी मुखारी जातले पूण कितलेंच येतालो लोक बुजोवन दिवंक एक दीस येतालो थोडे आयिल्ले आतां दाखोवंक येतात हळ्या हांव आयिल्लो मरणाक आयिल्लो हे टायम तुमकां सांगिल्लें न्ही गळ्याचो तुजो इश्ट सरला साहेबा मेला साहेबा वस्त भेट दी म्हणटात म्हज्या मरणाक तो येना जाल्यार हांवें ताज्या मरणाक कित्याक वचचें म्हणून वगारत रावलो न्ही तशें चिंतल्यार कोण येता मेल्ल्याच्या मरणाक तूं वचना ती कित्याक ती तुज्या मरणाक येनात म्हणून न्ही आमच्या कुटुंबांत थोड्यो भयणी आसात तांकां कोणाच्या मरणाक येचें म्हळ्यार भारी हांवें आयकलां म्हळ्यार मेल्ल्यान देखून ताळयो पेटोवंक न्ही भियेनाकात कोणी न्ही जाल्यार रे कोणाचें मरण आसा म्हणून ती मरणाक वेतात हांवें सारचें ती कोणी न्ही कित्याक न्ही हांव तांच्या मरणाक गेल्यार म्हज्या मरणाक कोणी तरी येतीत न्ही म्हणून पळया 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 एक चिंता पळया मेल्ल्याच्या मरणाक तूं गेल्यार मेल्लीं येता ते तुज्या मरणाक पूण मेल्लीं येता तुका स्वागत करूंक हांवें जायते फावटी सांगलां भावा भयणीन तुज्या मरणाक माती घालूंक येवच्या प्रासड तुका थंय तुजे चेकवटांत आसा जाल्यार सरकार स्वागत करूंक तुका जायते राखोवन आसात नानकी हें केन्ना चिंतलां गे तुमी आमी म्हज्या मरणाक इतलो लोक आयलो लाखां लाखांचो लोक हरियाणी लोक इगर्जेंत जागोन आतलो वय मू तें गरजेचें न्ही थंय स्वागत करूंक कितलो लोक येता म्हणल्यार गरजेचें हरियाणी देवदूत आंज मात्र न्ही भाग्यवंत आतां आमच्या संवसारांत आसलेल्या मोगाच्या मनशांच्या वरणी चड आमच्या मोगाची मनशां अंतरल्यान घेना तितके चिंतून पळया आवय जावं दी बापूय जावं दी भाव जावं भयणी जावं आनी कोणी सैरीन दैरीन जावं दी हें इश्टां जावं दी वय मू ती तुज्या वनी पयलें गेल्यान की ना तूं येताना तुका स्वागत करूंक ती तयार आसात की ना आहा तो उडास काडा देखून हांवें केदार सांगलां आमी फोंडाक लागीं न्ही आमी सर्गाक लागीं देखून हांगाय जालां तशेंच जुदेवी वाचती वळ तिसरी वळ शहराचे साबार जुदेव मार्ता आनी मोरयेक मेळून तांच्या भावाच्या मरणा उपरांत तांकां बुजोवंक म्हूण आयिल्ले तांकां बुजोवंक आयल्यात ती भोवशा लाजरा वळखताले लाजराचे इश्ट आनी जेजू येता म्हूण खबर मेळटा मार्ताक वास मुखार जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली न्ही म्हाका आतां एवढास आसा हांव 2000 इसवेंत आनी 2001 इसवेंत 2 फावटी दुबय अबुधाबी शारजा रेतीर दिवंक गेल्ल्या वेळार थंय अबुधाबी रेतीर जाल्ल्या उपरांत थंय मागण्याच्या हातूंत पंगडांत आसलेल्या एका कुटुंबाचो तांचो पूत बँगलोर शिकतलो अवघाडान सांपडलो आनी ताज्या मरणाक हांव गेल्लो कासरगोडच्या बेळा इगर्जेक आनी तांणी थंय रेतीर दोनी रेतीरेक आयिल्ली आनी थंय ती मागण्याच्या ग्रुपांत लिडर्स आसली आनी हांगा आमी हांगा मुल्केतान गेले हांव थंय इगर्जेक पावता म्हणून हांव देंवताना दोगांय धांवून आयलीं आवय आनी बापूय हांव मरणाक येता तांकां पयलीं खबर केल्ली हांव देंवताना धांवून आयली आनी म्हाका आरोन धरली रडली फादर अशें कित्याक जालें अशें कित्याक केलें देवान आमी मागण्यांत आसा आमी जायत्या काळे हांगा मागण्या चलोवन व्हरता देवाचें उतर दिवन आसा अशें कित्याक जालें इकजी भितर वेच्या पयलेंच म्हाका घट्ट धर गळगळ्या रडून तांणी विचारलें अशें कित्याक जालें देवान कित्याक केलो आमच्या भुरग्याक तरणाटो भुरगो 16-17 वर्सांचो धांवून आयलीं दोगांय म्हज्या तोंडांत एकच उतार आयलें तुमकां तें दूख दिसों पुरो पूण आयलें तुमी तुमच्या भुरग्याचो जेजू वरवीं चड तुमी
तुमच्या भुरग्या मोग करतात देखून म्हणे तुम्ही कॉरेन्सीजीचो मोग केला तर जेच्या सेवेंत आसा तर कॉरेन्सीजीचो मोग केला जाल्यार तुमकां कोण मोगाचे तांकां देव सांबाळटा पूण तुमी देवाचो मोग करतात सुम्याची सेवा करतात म्हणून सांगून खाली नांवां ती कितें मात्र पूण ताजे वनी चड तुमी तुमचोच पोरच्याशी कोणें सांगलें न्ही आमी नांगी सगळ्या काळजान मनान सक्त्यान आत्म्यान आमच्या कुडीचो मोग करना त्याच प्रमाणे आमी सरस्परचो मोग करता हंगी मागीर मातांनी स्विकार केलें तें सत मी चल्ल्यान थंय श्रद्धांजली जाताना बापायन सुचारली वय ही उतरां आमी सोम्याचो करो मोग करता हंगी नांगे म्हणली परीक्षाय देखून आमच्या पुताक देवान दिलें देवान वेलो म्हणून जॉबाच्या बुकांत आमी वाचता गांवास्वर 1:21 तेंच सुतार उसारलें जॉब चॅप्टर 1:21 आणि ताणे म्हळें विण गो हांव म्हज्या आवयच्या गर्भांतलो भायर सरलो विण गो हांव परतून वेतलो सर्वेस्परान दिलें सर्वेस्परान काडून व्हेलें देवान दिलें देवान व्हेलें म्हजें म्हणलें सरकाली जालें धरलें मातयेक गेलें हांगा कितें उरलें देवान दिलें देवान व्हेलें म्हजें म्हणलें सरकीत जालें मातयेक गेलें हांगा कितें उरलें हांगा कितें देखून भाव भयणीनो असले जायते कितें म्हणटात संदर्भ आसात दाखले आसात गणितां आसात तुमी गेल्यात आनी आमच्या कुटुंबांनी असलीं गणितां जाल्यार आयल्यात पूण कोणीय आयल्यार ती मुखार वचना जेजू येता म्हूण कळिल्लेंच मारता धांवून येता जेजूक मेळोंक येता आनी कितें म्हणटा जेजूक पळोवन मारतान म्हळें सोम्या तूं हांगा आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नासलो पळया न्ही एक सोम्या तूं आसलोय तर म्हजो भाव मरतो नासलो म्हळ्यार अर्थ कितें सोम्या तूं आसलोय तर म्हजो भाव मरचो नासलो आमी साबारपटी म्हणटा न्ही आमी बेगीन सकाळ वेळार डाक्टराची वेल्लो तर मरचो नासलो हय गे मरोंक आसा गी ना एक दीस मरोंक आसा गी ना आतां लाजाराक मेल्ल्याक तर जेजून जिवंत केलो हातून उरला की मेला उरला जाल्यार आसा जाल्यार दाखय आमी वचून मेळोन येता भाव भयणीन आज आमी कुडीच्या मरणा विशयान न्ही आत्म्याच्या मरणा विशयान चड जाणां जायची कित्याक कूड मातयेक वचूंकूच आसा जेनेसीस चॅप्टर 3:19 देवान रस्तानंत मातयेचो रचला आनी कितें मातये येता आयला मातयेक फाटी वचूंक आसा म्हणटा देवाचें उतर जेनेसीस उत्पत्ती ग्रंथ 3:19 धरणींतलो तुका काडलो देखून धरणीक तूं फाटी वचसर कपल असो गाम व्हरून तुजें पोट भरतलोय धरणीत हांव कितें आयिल्लो आतां धरणीत हांव कितें काडिल्लें 2:7 तेदना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशा केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो मनशा केलो म्हळ्यार काय केलो आदाम केलो मनशा केलो मनशाची कूड धरणीची माती पण घेता ते रूप देवाचे हाती मनशाची कूड धरणीची माती पण घेता ते रूप देवाचे हाती श्वास देवासो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्याचो श्वास देवाचो प्राण मनशाचो जीव मनशाचो देव सारक्या मात येता नायल्या कोडू पूण ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आपल्या सारक्या सुरपायेच्या मनशाक देवान रचलो धरणीची माती काडून मनशाक ताणें केलो ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवा श्वास फुंकलो मनीसातांनी जायके जिवो प्राणी जालो जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पणजे वेतना आमचे थंय जीव आसा म्हजे थंय जीव आसा तुजे थंय पणजे वेतना आमचे जेजू आयला जिवे जावं जेजू आयला वसवाट जावं जेजू आयला आमकां सोड
का देव जेजू आयला जेवे जाव जेजू आयला वसवाट जाव जेजू आयला आमकां देखून आज जेजून तांकां भेट दिली आनी मारता म्हणटा तूं आसलोय तर तो मरचो नातलो खंडीत मरचो नातलो गी खंडीत मरचो नातलो गी मारताची समजणी दुसरी पूण जेजू कितें म्हणटा पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हण हांव जाणा पळया तिजो भावार्थ तांकां पळोवंक जाय आपल्या भावाक परत्यान उठुल्लो परतान ताजो जीव ताच्या कुणीत आयिल्लो देखून जेजूक तो एक अवकाश मेळ्ळो म्हणजे एका तूं आसा न्ही कुड्यांक दिता जीव तो मेल्यांक कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मेल्यांक अजाप अजाप न्ही मेल्ल्या लाजराक ताणें उठयलो न्ही गी 4 दीस पोंडांत कुशिल्ल्या लाजरा भायर आयलो वय मू उठयलो म्हळ्यार ते साध्य म्हण दाखोवच्या खातीर आतां हांगा पळय तिजो भावार्थ तसोच कितें म्हणाली तूं आसले तर पूण आतां जाल्यार देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हण हांव जाणा आमी कित्याक मागना आमी कित्याक मागना आमी मारता बरी मागलें जाल्यार आतां मेल्ले जीव जाती जाल्यार मागीर हांगा रावचें कोणें पूण तें गरजेचें न्ही मागीर आतां बेगीन जेजू दाखोवन दिता मेल्ल्यान परतून उठोवन येवन जिवन जावचें आनी परतून जिवन परतून मरचें तें गरजेचें न्ही बरला जेजू सांगला न्ही मेल्ल्यांक पुरूंक मेल्ल्यांक सोडा न्ही तुमी येवन म्हजो फाटलाव हें गरजेचें आज सबार पोटी लोक कितें करता मरोवन नजो म्हूण हांवें अशें मेल्ल्यांनी जियेचें म्हण खंय परतून जिवा आपणावन न्ही मरच्या पयलें मोरान कुडीचें मोरान काले म्हणटात तुज्या कुडीच्या विश्व्यांचें पूण मोरान जावंक नजो तुज्या आत्म्याचें आनी जायते सांगला मेल्ल्यांची म्हाका कंत ना पूण जीव आसून कोण मेल्ल्यान तांची कंत जीव आसून मेल्ल्यान म्हणल्यार अर्थ आत्म्यांत मेल्ल्यान तांची कंत पूण कोण आसूं कोण पळय आत्म्यांत भलायकेंत आसून अंतरल्यांत ती भागी ती कोण आसूं आसात हांवें सांगलां न्ही कोरिंथ्यांना पहिल्या पत्रां 15:50 1 Corinthians chapter 15:51 तूं भावार्थांत आसाय सुमेच्या एकवटांत आसाय मोगांत आसाय आमी मोराणा आमी रुपांतर जाता म्हणटा देवाचें उतर ऐका 1 Corinthians chapter 15:51 आतां एक गूढ हांव तुमकां सांगता आमी सकट मरची ना पूण आमी सकट रुपांतर जातले आतां हें सत मानून घेवचें गरजेचें हांगा आसले आमी कित्याक आमी रुपांतर जातल्या कशें जेजू रुपांतर जालो ताबर घोड्यार वय मू जेजू ताच्या शिसांकान घेवन येता जाकोबाक पेद्रूक आनी जुवांक येता वय मू आनी थंय कितें जाता रुपांतर जाता संवसारी मनशां जेजूक पळोवन ताणें म्हणून हांगात आसचें बरें म्हणून रुपांतर जाल्ल्या जेजूक पळोवन पेद्रू म्हळें सुमी आमी हांगाच आसचें रुपांतर जाल्ल्या तरी आमी सर्गीच्या राजान रुपांतर जाल्ल्यार थंय तावन येवंक आमकां खुशी आसा गे थंयच रावया न्ही गे थंय आसले संवसाराक येता ते तांकां येवंक नाका देखून तूं भोवशा आमकां मेल्ल्या उपरांत अयो पयलें कित्याक येवंक ना म्हूण बगताले न्ही गे भोवशा वयर सर्गाक गेल्ल्या उपरांत थंय सगळ्यांक मेळिल्ल्या उपरांत आमकां मागीर बगोवंक पुरो पयलें कित्याक येवंक ना म्हणून तुमकां थोड्यांक बगला न्ही गे सुमार वर्सां उपरांत आसलो गो कितलीं वर्सां 40 वर्सां खंय दुबयंत आपोवन वेळा थंय फाटी येवच्या आदल्या म्हयन्यांत अयो इतल्यो सोबीता गे दुबय पयलें कितें आपोवन व्हरूंक नाय म्हणून बघना गे तुमकां तुमकां भोवशा वचोंक मेळोंक ना म्हणून एक थोड्यांक बगला न्ही गे इतलीं वर्सां आसून मागीर निमाणें तुका ते परत रिटायर जावन काम सोन येताना म्हाका एकटें आपोवन येलें गे म्हणून थोड्यांक आयज आपोवन व्हरूंक ना न्ही गे सर्ग दाखोवना नाजाल्यार दुबयत रावती आसली आज तसलें एक चिंता तुज्या म्हज्या आमच्या मतीन तेच न्ही मारता तसलें चिंता मारता म्हणाली तूं आसलोय तर म्हजो भाव मरचो नातलो म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून तिका म्हळें
तुजो भाव जिवंत उठतलो. पळ्यांनी जेजू कितें सांगता ताका, तुजो भाव परत परत उठतलो. मार्ता म्हणाली, तो निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार जिवंत उठतलो म्हूण हांव जाणा. हा, तो भाव अर्थ तिका आसा, कित्याक जेजूचे उतार आयकला. निमाण्या दिसा पुनर्जिवंतपणा वेळार तो परत उठतलो म्हणून हांव जाणा. पळयान गे, तरी तुका आनी म्हाका आमकां हें देवाचें उतार मेळच्या पयलेंच तांकां मेळ्ळां तें उतार. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दवरून ती आसात. कित्याक जुदे लोकांक तो भरोसो आसलो पुनर्जीवन जातलें हांव म्हणून. ताका जेजू कितें म्हणालो, जेजून तिका सांगलें, हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका आतां जेजू म्हणटा तोच पुनर्जिवंतपण आनी तोच जीव. आनी हांगा मार्ता म्हणाली, ना पुनर्जिवंतपणा वेळार निमाण्या दिसा तो उठतलो म्हणून हांव जाणा. अर्थ कितें? आनी जेजू म्हणटा हांवूच पुनर्जिवंतपण, हांवूच जीव. हांवूच पुनर्जिवंतपण, हांवूच जीव. कितें समजता आमकां? हांवें सांगलां तुमकां, मागीर आमकां पयल्या वचपान आमकां कळटलें. सर्ग म्हळ्यार एक जागोणी भाव भयणीनो. सर्ग म्हळ्यार सोम्याचे एकवटान तूं आनी हांवें आमी आसचें, रावचें, जियोवचें. बापा सोय पूत, बापा सोय पवित्र आत्मा तेगी एकवटलेल्या बरी. सोम्याच्या एकवटांत आसचें. हांवें सांगलां देव म्हळ्यार मोग, आनी तसो मोग म्हणलो देव आमचें तें आसा जाल्यार तो आमचो जीव मोगान भरला जाल्यार आमचो जीव कितें जाता त्या. हांवें सांगलां आत्मा परमात्मा का एक अंश है, संसार के हर आत्मा का एक वंश है. आत्मा परमात्मा का एक अंश है. ए आत्मा, ए आत्मा, ए आत्मा, ए आत्मा. तुजो म्हजो आमचो जीव कोणातावन आयला? तर कोणाचो अंश तो? कोणाचो वांटो तो? देखून हांवें म्हळें श्वास देवाचो, प्राण मनशा, जीव मनशाचो, देव सारक्याचो. श्वास देवाचो, प्राण मनशाचो, जीव मनशाचो, देव सारक्या. आतां जीव नितळ आसा, निश्काळ आसा, निर्मळ आसा, पवित्र आसा, भाग्यवंत आसा. पाटी तो वचून जीव म्हणल्यार देवाचो एक वरता. तूं आनी हांव एक जाता की दोन जाता? हांवें हाज्या पयल्यान तुमकां सांगलां, उक्त्यान सांगलां, संवसारांत आसतना आमी जायचे मंदीर सरस्पराक, आनी आमी संवसार सांडल्या उपरांत सरस्पर जाता मंदीर आमकां. वय मू समजता? समजता? संवसारांत आसतना सरस्पराक आमचे काळीजाचें मंदीर, आमी जाता मंदीर. वय मू म्हळ्यार तो खंय बिडार करता? आमच्या काळजांनी आमचे थंय बिडार करता. आमी संवसार सांडल्या उपरांत आमी खंय बिडार करता? सरस्परा सवय सरस्परा थंय बिडार करता. देखून तुजें म्हणटा हांवूच पुनर्जिवंतपण आनी हांवूच जीव म्हळ्यार अर्थ तो. हांवें सांगलां तुमकां उडापणच्या बुकांत वचोन 21:22 बुक ऑफ रेवलेशन चॅप्टर 21 वर्स 22 कितें म्हणटा? सर्गार जागो न्ही. सर्ग म्हळ्यार बरें पिकनीक स्पॉट म्हण चिंतचे नाका. सर्ग म्हळ्यार कितें ऐका? शहरा भितर खंय म्हाका देवाळ दिसलें ना. खंय सरी देवाळ म्हाका दिसलें ना. कित्याक? कित्याक? सर पदवेदार सर्वेस्पर देव आनी शेळिस्त ताचें देवाळ. पळया न्ही, देवाचें उतार सांगता. सरकार देवाळ कोण? सरस्पर देव आनी ताचो ताजी शेळी म्हळ्यार कोण? सरस्पर देवच ताचें देवाळ आनी शेळिस्त ताचें देवाळ. शेळिस्ताचें देवाळ. शहरान सुर्याची जावं चंद्राची जावं गरज ना. कित्याक देवाची महिमांच ताचो उजवाड आनी ती शेळिस्त ताचो दिवो. पळया न्ही, उजवाड जावन देव तुजे सवय आसा. देव म्हळ्यार उजवाड. हांगा वस्ते तर वेळार गुंडायन हांवें तुमकां दाखोवन दिवचें. देव म्हळ्यार उजवाड. उजवाडा रुपार देव तुजे सवय आसा. आनी तो उजवाड कितें जाता? ह्या सस्नीक अगम उजवाडांत तो लीन जाता, विलीन जाता. ह्या कितें म्हणटा आमी? मिलन जाता. हे आमचे क्रिस्तांव भाऊ कोणी येतले ते तांणी म्हणचे एक आसा तुमकां पंचभूतಗಳಲ್ಲಿ लीनवादरू म्हणून. ऐकल्या तुमी? मेल्ला मनीस कितें जाला? पंचभूतಗಳಲ್ಲಿ. पूण तुका आनी म्हाका आमकां मेल्लो मनीस कितें जाला? सोम्या सवय
गॉन टू बी विथ द लॉर्ड. सोम्या सवे एकवटला हांगा अर्थ वो अर्थाक जेजू म्हणटा हांवूच जिवंतपण आनी हांवूच जीव म्हळ्यार अर्थ वो भाव भयणीन वाचती वळ. हांवूच पुन्हा जिवंतपण आनी जीव. हांवूच पुन्हा जिवंतपण आनी जीव. जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो. जियेतलो कोणा सवे. कोण म्हाका सत मानता, कोणे म्हाका स्विकार केला, कोणे म्हाका सोमी म्हणून स्विकार केला, सोडून दा म्हणून स्विकार केला, मोग म्हणून स्विकार केला, मात्र न्ही उजवाड म्हणून स्विकार केला, तो मरत तरी जियेतलो. सोम्या सवे जियोवचें म्हळ्यार तशें. आतां सोम्याच्या एकवटांत मरतना सोम्याच्या एकवटांत मेल्ल्या नंतर सोम्याच्या एकवटांत अमर. आमी वचता न्ही तिमोथीच्या पयल्या पत्रांत 6 आनी 16 1 Timothy chapter 6 verse 16 अमर जिवीत, अमर उजवाड, अंत नातलो आनी काय म्हळ्यार सुरवात नातलो उजवाड. ऐका, तो एकलो मात्र अमर, अमर ससनाच्या ससनाक आनी तो अगम उजवाडान अगम उजवाड म्हळ्यार सुरवात नातलो आखेर नातलो उजवाड, अगम उजवाडान तो जियेता. खंयच्याय मनशान ताका देखूंक ना आनी कोणूच ताका देखूंक देखून आतां आमकां देखूंक जायना. आतां आमकां आमच्या ह्या दोळ्यांनी कितें कुडीच्या दोळ्यांनी देखूंक जायना. देखूंक ना तुका आमी तरी मोग आमी तुजो करता, पळोवंक ना तुका केदाळारी आमी पातयेता तुजे तेर बर. आज पळय देवाचें उतर आयकून भावार्थान आमी आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी पळोवन आसा. उडोवली मागतना बाबाशनांनी मागले न्ही तोमासा बरी आमी पळोवंक ना पडोवंक ना न्ही, पूण आमी भागी कित्याक पळयनासतना देवाचें उतर आयकून आमी सत मानता. त्या भावार्थांत आमी आसा, सोम्याच्या एकवटांत आमी आसा, मोगांत आमी आसा. देखून आज केदाळ तुज्या म्हज्या आमच्या मती केस आमची दिश्ट सर्गान आमची दिश्ट जेजूच्या एकवटांत हांव आसा म्हणलें तुज्या म्हज्या आमच्या मती केस. जेजू म्हजे सवे, हांव जेजू सवे. कशें बाप आनी पूत एकवटल्यात वय मू. जेजू म्हणटा न्ही की जुवांच्या वांजेलांत हांव 10:30 जॉन चॅप्टर 10:30 जुवांचो वांजेला हांव 10:30 हांव आनी बाप एकच. हांव आनी बाप एकच पळया न्ही. ह्या जुवांचो वांजेला 14:23 जॉन चॅप्टर 14:23 जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, जो कोण म्हजो मोग करता, कोण म्हजो मोग करता तो म्हजे उतर पाळटा, म्हजे उतार पाळटा. तवळ म्हजो बाप ताचो मोग करता, म्हजो बाप ताचो मोग करता. आनी आमी दोगी ताचे शियोवन ताचे थंय वस्ती करतले. आमी दोगी येवन ताचे शियोवन ताचे सवे ताचे थंय वस्ती करतल्या. संवसार आसतना बाप म्हजे सवे, पूत म्हजे सवे, पवित्र आत्मा म्हजे सवे. हांवें सांगलां त्रिएक देवाची शिकोवन तुमकां दिल्ल्या वेळार बापी म्हजे सवे, पोती म्हजे सवे, पवित्र आत्माय म्हजे सवे. हांव कोणाच्या सारकें आसो? देवान म्हाका रचला ताच्या सारकें आसो, ताणे म्हाका ताच्या रुपासो, कुडीन म्हज्या भरला श्वास जिवासो, संवसाराक हाडला गुर्तो. कुड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें बंड, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. कुड म्हजी देवाचें मंदीर, मन म्हजें शांतीचें भंडार, काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यासो दिला. देखून आज तुजें तें म्हजें तें आमचें तें तो बिडार करता की ताजे एकवटांत हांव आनी तूं आमी आसा म्हणलें गरजेचें. देखून मार्ताक दुसरोच संदेश, हो तूं आसलो तर मरचो नातलो, आतां जाल्यार तुवें बापा लागीं मागयत ताका उठयत. पण जेजू म्हणालो, कितें म्हणालो? हांवूच पुनर्जिवंतपण, हांवूच जीव, म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जियेतलो. मरत जाल्यार जियेतलो. देखून सांगलें आमी मरची ना, आमी रुपांतर जातल्या. जेजू सवे आमी रुपांतर जातल्या, जेजू सवे आमी एकवटतल्या. जेजून म्हणा न्ही जुवांच्या वांजेलांत 14:19 जॉन चॅप्टर 14:19 संवसार म्हाका पळोवंक तुमी म्हाका पळयतल्या, कित्याक हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात म्हणालो जेजू. ऐका जॉन चॅप्टर 14:19. आनी थोड्या वेळा उपरांत संवसार म्हाका पळोवंक ना, पूण तुमी म्हाका पळयतल्या. न्ही गे. आतां जेजू आमच्या दोळ्यांक दिसता गे, संवसाराक दिसता गे, पूण तुका आनी म्हाका आमकां बावार्थाच्या दोळ्यांनी जेजू आसा गी ना, जिवंत जाला गी ना.
आमचे सवय सदां काळ आसा म्हणल्यार आमी पात येता ना दोळ्यांक दिसताय थंय आसा हांगा आसा म्हणल्यार चिंताप की आमचें तें आसा म्हणल्यार चिंताप हांव ताजें थंय तो म्हजें तें आसा म्हणल्यार चिंताप वय मू देखून आमी सोदून खंय गुड्याक वता दोंगराक वता गी ना न्ही जेजू म्हजे सांगाता सदांच आसा म्हजो जेजू म्हाका राखता हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळ हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना उडो आयकोंक ना गे मायचे मागणे कोण आयिल्लो तांगेर सोरो आयिल्लो सोर आयिल्लो पांया म्हळ्यार आसलो खंय आनी कितें म्हळें मायने जेजूच्या नांवान निखाळंग असो म्हळें वय मू गेलो की ना गेलो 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 खंय गेलो खंयच्या काळार आयलो संत आसलो खंय न्ही गे मागीर तकली कोण दाखयता खंय आसा म्हणून तो आसल्यार रे पूण तिचे सवय कोण आसलो पळया न्ही गे धैर्य पळया मायचे धैर्य दिलें कोणें तिका बळ दिलें कोणें मान उडयलो वय मू मान उडयलो मू तिने 2 पुटी कुट्टिलें खंय आयकोन आहाय तुमी हाका म्हणटात देखून आमच्या कुडीच्या दोळ्यान आमी पळयना जाल्यार भावार्थाच्या दोळ्यान हांवें सांगलां तुमकां कोरिंथकारां बरयल्या दुसऱ्या पत्रां वचो 5:7 2 Corinthians chapter 5:7 सांग पावल म्हणटा न्ही गे तुमी तुमच्या कुडीच्या दिश्टीन चलतात आमी आमच्या भावार्थाच्या दिश्टीन चलता म्हणून आयका कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन न्हय बागार भावार्थाच्या उसवाडान चलता देखून आज देवाचें उतर आयकलें पण तुजो म्हजो आमचो भावार्थ चडास जाय वाडास जाय भावार्थ खंय तुज्या म्हज्या आमच्या जिवंतपणाचो बरो असो आतां जी येता सदां काळ जी येतल्या म्हणलो बरो असो भावार्थपातीन उडो आनी दाविदान म्हणल्यार बरी जी येतल्या देशांत सोरसप्राक हांव सदांच पळयतलो म्हणलो बरो असो देखून आज हें सत जाणा जाल्ल्या उपरांत आमकां जेजूक मेळचो दिसना आमी जेजूक मेळ्ळ्या जेजूक आमी आपणायला कित्याक म्हाका सत मानता तो आतां तूं सत मानिना जाल्यार तूं मेळ्ळ्या उपरांत सत मानूंक चान्स आसा देखून साबार फावटी म्हाका ही सतां अशीं उगडापी जातात गे मेल्ल्या उपरांत ताका सत मानूंक अवकाश आसा देखून जीव आसतना सत माना ती वळ वास म्हाका सत मानता तो जो कोण म्हाका सत कोण मानता म्हाका सत मानता तो मरत जाल्यार जी येतलो हांवें सांगलां तुमकां आमी जीव आसतना ताका सत मानचें गरजेचें ताका उलो मारचें गरजेचें न्ही आनी कोणाकी जो आमच्या वांजेलांत वसो 14:2 हांवें सांगलां जॉन चॅप्टर 14:2 म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात म्हण जेजू सांगता ऐका म्हज्या बापाच्या घरांत जायतीं कुडां आसात नातलीं जाल्यार हांव तुमकां पयलेंच सांगतो हांव आतां वचून तुमकां एक जागो तयार करता आनी हांव वचून तुमकां एक जागो तयार करतास हांव आसतलो थंयसर तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो पळय जेजूनच म्हणा हांव आसलेल्या कडेन तुमी आसच्याक हांव येतलो आनी तुमकां आपोवन व्हरतलो देखून आमी जे सवय आसले तो येतलो तो व्हरतलो आमी कोणाक दुसऱ्यांक आपोवची गरज ना देवाच्या बागेवंतान म्हणून देवदूत तुका हय वांयकुटा करून दिनी आनी खंयच्याक भुमी वांयकुटा वर तुजी आनी म्हजी आमची पातये न्ही देवदूतांचेर न्ही या भाग्यवंतांचेर न्ही तें पळय दुसऱ्या मनशांनी घडयलें वय मू पयस पुस्तकान ना पूण पयस पुस्तकान जेजून कितें म्हणा हांवूच येतलो ती वळ वास खंयसर हांव आसा थंयसर तुमी आसच्याक हांव आसतलो ते तुमी आसच्याक हांव पाटी येवन तुमकां म्हजे सवय आपोवन व्हरतलो देखून हांव केदाळ म्हणचे आतां जेजू सवय मरता न्ही जेजू सवय मेल्ल्या नंतरय जेजू सवय देखून ल्हानशें मागणें हांवें तुमकां जेजू तूं म्हजो हांवें तुमकां चिचुमांचो दाखलो दिला न्ही हेज्या पयलें सरचे एका हप्त्या पयलें आयल्या ती हांगा म्हणजे आनी म्हाका येवंक जावचें ना पादर व्हड न्ही मागीर तूं खंय आसा थंयसर जेजू उलो मार म्हळ्यार आमी गोंयान रेते दिवन पाटी येताना म्हाका खबर मेळ्ळी आनी उपरांत तिजी धूव आसा हांगा आमची भयण
तिणें सांगलें ना म्हाका आनी तांकां ना म्हाका इल्लें पयलें उदक पिवंक दिया ते केक जालें टॉयलेटावर न्या आयली लोळ बसली की 5 मिनटांनी जायत हांव येता म्हूण गेली की जेजू म्हाका आपोवन व्हरूंक आयला म्हणून तिणें अशें म्हळें की आं हाळे आसा बाय आसा हांगा जेजू म्हाका दिसता आपोवन व्हरूंक आयला म्हणाली देखून आज भाव भयणीन ल्हानशें मागणें तुमकां शिकयलां कितें जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू तूं म्हजो जेजू तूं म्हजो जेजू हांव तुजो जेजू मोगासो जेजू ल्हानशें मागणें देखून केदाळ म्हणूनच रावा राती न्हिदोंक येता न्हीद पडटा म्हणसर म्हणूनच रावा आनी न्हिदेंत तापोवन येयल्यार तुमी येयले आतां तशें सांगता दुसऱ्यांक खबर ना जाल्यार पडनी कांय ना दुसऱ्यांक खबर आसून येना आसून दुसऱ्या दिसा खबर मेळटली हो जेजू आयलो आनी आपूण व्हरून गेलो म्हणून न्ही त्या घडये तूं आनी तो सांगता म्हणल्यार पुरो उरल्यांक मागीर सोडा तांचें काम करूं न्ही हेरांक सांगूंक हेरांक आपोवंक आनी घालूंक व्हरूंक आनी दवरूंक आनी पळय ताज्या पयलें आराम से न्ही बऱ्यांतल्या बऱ्या फ्लायटार तुका आपोवन व्हेला देखून जेजू हांव सुपना जेवन पोन्यान जीव जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आतां एक हें गरजेचें आतां जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा हें गरजेचें कितल्या जाणांक मती गेला जिवंत आसतना संवसारांत आसतना कोण म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मोर आसोना मोर आसोना देखून आमी जिवंत आसतना सत म्हणटा आमी मरची ना आमी रुपांतर जातले एकाकिना भितर देखून आज मरोंक आमी भिवचें न्ही मरोंक आमी जेजूक मेळोंक आमी तयार आसाचे राखोन आसाचे न्ही कशें हांवें हाजे पयलीं तुमकां दाखलो दिला परगांवतावन तुमी केदोळ्यापुटी हांगा मँगलोर येवन पावतात एअरपोर्टान केदोळ्यापुटी परत थंय इमिग्रेशनान भायर पडतात केदोळ्यापुटी भायर राखोन आसल्यांक मेळटात म्हणून तुमी न्ही आतुरान फाटी येताना न्ही घरा येताना पूण मारता कितें म्हणाली हें तूं सत म्हणटाय तिणें जाप दिली वय सोम्या संवसारांत येवचो आसलो तो क्रिस्त देवाचो पूत तुंस म्हूण हांव सत म्हणटा म्हळ्यार तिणें उसारलें तुजो भावट उसारलो हांव सत मानता देखून हांवें तुवें आमी उसारचें गरजेचें आमी सत मानचें सोम्या तुंस एकलोच म्हणून हांव सत मानता सोमी म्हणून सत मानता सोडवणदार म्हणून सत मानता देवाचो पूत म्हणून हांव सत मानता तिणें सांगलें न्ही संवसार येवचो आसलो तूं एकलोच म्हणून हांव सत मानता तूं क्रिस्त म्हणून हांव सत मानता देवाचो पूत म्हणून हांव सत मानता एकल्याचेरच बाबा एकल्याचेरच बरोस एकल्याचेरच पातयेर तिकडे उडोवली मागता थोडे आदी पयले ज्ञानार्पणार आमी जायत्या सशीं गेले हांव जायत्या गोलो मारलो आनी केलो पूण आतां कोणाचेर आमचो बाबा बरोस पातयेन विश्वास देखून आज काली जेजून तुका म्हाका आमकां भेट दिवची मात न्हय आमी जेजूक हर एक घडी भेट दिवची गरजेची त्या उल्हासान त्या संतोशान आमी वचता न्ही लोकांच्या मांजलांत वचवर एक वळ 30 आनी 9 तावन 40 आनी 4 पर्यंत मोरी एलिझाबेथीक भेट दिता केदाळा दिता आयका हें घडोवन थोड्याच लूक चॅप्टर दिसांनी 1 वर्स 39 to 44 वयर कितें बरयलां मोरी एलिझाबेथीक भेटता मोरी एलिझाबेथीक भेटता आनी केदाळा भेटता ती आयका हें घडोवन थोड्याच दिसांनी हें घडोवन मात ताच्या पयलीं कितें घडलां मोरी पवित्र आत्म्यान भरल्या म्हळ्यार अर्थ कितें पवित्र आत्मा कोण रोमन्स 5:5 रोमाकारां पयल्या पत्रां वचून 5:5 पवित्र आत्मा कोण देवाचो मोग आयका असलो बरवसो आमकां निराशी करिना असलो बरोवस आमकां निराशी करिना कित्याक आपलें देणे म्हणून आमकां दिल्ल्या पवित्र आत्म्या मुखान देवान आपलो मोग आमच्या काळजांनी दाराळ ओतला ताजो मोग पवित्र आत्मा जावन आसा मोगाचो बांद तुवें बांदलाय सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय
मोगासो बांद तुवें बांदलोय सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मग मोज्या काळजात येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मग मोज्या काळजात आत्म्या देवाच्या आत्म्या बापाच्या आत्म्या सर्गेच्या हें घडोवन म्हळ्यार ती पवित्र आत्म्यान भरली कुर्पेन भरली हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी धांवता खंय धांवता मोरी उठून उठोन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक दावादावी गेली. जेन्ना हो मोग पवित्र आत्म्यार पा तुजें तें आसा तूं हर एकल्याच्या गरजांत पावताय धांवताय ताका आका अंकां तांकां गरज देखून सोम्याच्या 7th हांगा आसलें हांगे कितलें गरजेचें जाणा उडोवली भयणीन फ्लोराक कालच येवन पावल्यांत हांवें आदल्या शिकोवण्यान तुमकां उक्त्यान सांगिल्लें देवानच म्हाका पवित्र आत्म्यानच म्हाका उगडापें केलें आज ती संतोश पावता तुज्या काळजांतले अत्रेक सोम्या कळ्ळें म्हणून ती संतोश पावता ह्या जाग्यार एक मोगाची सेवा करूंक तांकां एक पावस जालें म्हणून भाव भयणीनो तो पवित्र आत्मा तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसता जाल्यार आमची सेवा मोगाची जाता सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय देस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सेवा करूंक जाय म्हाका सेवा करूंक जाय देस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया आदन्या देवा सर्वेस्पराक लागीं सरुया सांगात आमी गावुया सर्व मेळून वावुरया धन्या देवा सर देखून फाटल्या 27 वर्सांत हांवें पळोवन आसा खरेंच खरी सेवा मोगाची सेवा आनी पवित्र आत्मा आमकां प्रेरण दिता आनी हांगा मोरयेक हें पवित्र आत्म्यान ती बरल्या देखून धांवता भेट दिवंक एलिझाबेथीक गरजेंत आशिल्ल्या देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत अशेंच जायचे गरजेंत आशिल्ल्यांक आमी भेट केदार दिता कशें जेजून भेट दिली मार्ताची आनी मोरयेची त्या परिस्थितीन मातेवाच्या वंजलांत वचोन 8 वर्स 14 आनी 15 आमी पळयता जेजून भेट दिली हे सिमांवच्या सासूमायेंक मातेवाच्या वंजला वचोन 8 वर्स 14 आनी 15 जेजू पेद्रूचे सासूमाईक बरी करता आनी आतां जेजू पेद्रूच्या घरा पावलो थंय ताची सासूमाय तापान न्हिदोन आसलेली पळय पेद्रूच्या घराय पावला जेवणाक न्ही ओडोल म्हळें आनी बरें काही मासली धरल्या नुस्तें मारला म्हणून पेद्रूची सासूमाय कितें करनासली जावन आसली तापान न्हिदोन आसलेली ते ताणें देखलें ताणें तिचो हात धरतस तिचो ताप सुटलो. देखून आज जेजून भेट दिजे तुज्या म्हज्या आमच्या घरा म्हज्या त्या कंथरांत आसा न्ही पावत कांबोकसून जेजून म्हाका सोड खाला बैली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकळो दाखयली पावत कांबोकसून जेजून म्हाका सोड खाला बैली मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकळो दाखय गजान म्हज्या हरी कुटमाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटताने केली गरजान म्हज्या हरी एक घडी करपा वळयली कुटमाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटताने केली कुटमाक म्हज्या हरी एक दिसा भेटताने केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू आज जेजू तुज्या म्हणजे आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबाक भेट दिवंक खुशी व्हरता भाव भयणीनो आमी ताका सत मानता आमी ताजो खरो मोग करता आमी ताज्या मोगांत एकवटांत आसता जाल्यार तो तुमकां भेट दिता ताजी भेट चड गरजेची मार्ताक बरी एक जुदेवानी भेट दिली पूण मार्ताक कोणाची भेट चड गरजेची तुमकां जायतो लोक भेट दिता पूण तुका आनी म्हाका आमकां कोणें भेट दिसय हें गरजेचें देखून तुज्या अंतुळणार आसाय पिडेंत वळवळताय कश्टांत तूं आसाय तुज्या जेजूक तूं आपय भेट दिवंक सोम्या मार्ताक आनी मरयेक भेट दिल्ल्या बरी म्हाकाय तूं भेट दी पेद्रूच्या सासूमायक वचून भेट दिल्ल्या बरी म्हाकाय तूं भेट दी महात्वान जायत्यांच्या घरा त्या शताधिपतीच्या घरा गेलो आनी जायत्यांच्या सबार भेट्यो केले न्ही तरी तुवें आनी हांवें आपयलें आमकां भेट दिना न्ही तो
हें गरजेचें. पूण ताणें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें येस जाल्यार आमी कितें करीत जाय. हेच्या पयल्या वाचपांत ऐका जोनचें पयलें पत्र वचो 4:7-16 पर्यंत 1 John chapter 4:7-16 वयर कितें बरयलां. देव म्हळ्यार मोग. मोग मोगाक पयलो सान मान तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार आपशें तें बेटो दिवयेत बेटो आमी जोडयेत. देव म्हळ्यार मोग. आतां वो मोग म्हणलो तुजें तें हांवें सांगलें पवित्र आत्म्या रुपार आसलो देखून मोरी धांवता आनी भेट दिता एलिझाबेथीक. मोग म्हणलो देव जेजू तें संपूर्ण तरान आसलो तो धांवता उठता धांवता आनी भोंवता सगळ्यांच्या गरजान. आज 6 जाणांक हांवें सांगलां तुमकां पयल्या कोरिंथीकारां पयल्या पत्रां वचपा 13:13 भावार्थ तुका आसा बरोवसो तुका आसा मोग आसा पूण भावार्थ आसून बरोवसो आसून मोग ना जाल्यार कांय ना म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 Corinthians chapter 13:13 अशें आसता अशें आसता भावार्थ बरोवसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात पूण हांचे मोदें मोगूच श्रेष्ठ. देखून म्हाका भावार्थ आसा म्हणल्यार जायना मोगूच श्रेष्ठ. देखून हर एक करणी हर एक सेवा जायचे मोगाची. भावार्थाची उसारणी जायची मोगाची. बरोवशाची कितें म्हणटात उसारणी जायची मोगाची. देखून देव म्हळ्यार मोग. आतां वास मोगाचे न्हू आमी एकामेकाचो मोग करुया. पळया जेजूनी तसो उपादेश दिला न्ही. नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हजो तुमी मोग करा न्ही. जेजून दिलो उपादेश तसो न्ही. हांवें तुमचो केल्ल्या बरी तुमी म्हजो मोग करा म्हणून ना जेजू तुमी. आनी हांगा कितें वाचलें तुवें आमी एकामेकाचो मोग करया. आज गरजेचें एकामेकाचो मोग आसा जाल्यार कितें जाता. कित्याक मोग देवातावन येता. राग सैतानातावन येता. वडोली आमच्या आनिशान बरें करून मागलें न्ही. पयलीं आमचें तें आसलो राग द्वेश म्हणलो देवसार आमी भायर काडीचे न्ही. आनी कोणाक हांवें सांगलां तुमकां दोनूच वांटो आसात मोग आनी राग. उजवाड आनी देव आनी सत आनी जिवीत आनी पळया न्ही. कांय सामको व्हडली थियोलॉजी करची गरज ना. हे पुराय वचून मांडो धाडोवन येतात आनी आमचो मांडो खातात. आमकां कांय समजना. पवित्र पुस्तकान दोनूच वांटो. एक सताची वाट नितीची वाट जिविताची वाट आनी एक असताची अनितीची आनी नासाची वाट. एकामेकाचो मोग करी. कित्याक मोग देवातावन येता. जो कोण मोग करता तो देवाचो भुरगो. कित्याक देव म्हळ्यार मोग. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां कळाली आमची हातूंत एक तरबेती मेळ्ळ्या मोग करूंक. मोग करूंक म्हळ्यार संवसारी मोग करूंक न्ही. 6 जाण संवसारी मोग करूंक पळयतात तो मोग न्ही. आज संवसारी मोग न्ही दैवीक मोग जेजूचो मोग तो मोग करूंक शिकायचे आमी. आनी तो मोग करूंक शिकयला खाली जेजून मात. पूण आज संवसार आमकां शिकयता संवसाराचो मोग करूंक आनी संवसारी रितीन मोग करूंक न्ही. आयचे पुराय तुमची सिरियलां तुमची फिल्मां आनी तुमची फॅशनां आनी तुमचे काले पुराय नाटक आनी तुमचे पुराय टिकटॉक तुमचे मोज आनी काले संवसारी मोगा विशयान. पूण खऱ्या मोगा विशयान सगळ्यांनी एकामेकाचो मोग करीत. म्हज्या मतीक आतां येता सगळो संवसार बरो जाय जाल्यार एकच जायची तुका आनी म्हाका आमकां संवसारान मोग सडायचे तितलेंच. प्रितीन मात्र एल्ला साध्य. हांवें सांगलें न्ही तुमकां हांगास मुल्की पोलीस स्टेशन बरयलां ಜಾತಿ ಧರ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಇರಲಿ. ಪೊಳೆ ಕಿತ್ಲೆ ಬರೀ ಚಿಂತಾ ಪೊಳೆ ನಿಮ್ಮ ಜಾತಿ ನಿಮ್ಮ ಧರ್ಮ ನಿಮ್ಮ ಕಾಲಂತ ಕುಲ ಮತ ಭೇದ ಎಲ್ಲ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇರಲಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾತ್ರ ನಿಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ ಇರಲಿ. ನಾನು सांगला humanity is our race, love is our religion. Humanity should be our race. आम्ही कोण खंयच्या जातीचे. आम्ही खंयच्या जातीचे मनशा जातीचे आनी आमचो धर्म मोग. जेजून काली तेंच दाखयला ह्युमॅनिटी अँड लव. मदर तेरेसांनी दाखयलें तेंच. देखून तुमची ह्यो सर्टिफिकेट ह्यो आनी त्यो पुराय कोण लेखाक धरनाकात. खंयची बॅप्टिजम सर्टिफिकेट मॅरेज सर्टिफिकेट कन्फर्मेशन सर्टिफिकेट येना. पूण ह्यो 2 मात घट्ट धरा. खंयचे ते ह्युमॅनिटी अँड लव म्हळ्यार मनशापण आनी
मोग देखून कितें वाचले आमी एकामेकाचो मोग करूया एकामेकाचो मोग करूया कित्याक मोग देवातावन येता मोग मात्र देवातावन येता कित्याक देव म्हळ्यार मोग वयर बरयलां कितें न्ही वयर कितें बरयलां देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग देखून आज कितल्यो आमकां शिकोवण्यो मोगाच्यो शिकोवण्यो कितल्यो आयकूंक मेळ्ळ्या त्यो उण्योन सुमणेत देखून जायतीं कोंतारां आमी मोगाचेर काडल्या वय मू आनी मानी कॅसेट कितें मोगासो कुरो मोगासो कुरो कुरो म्हळ्यार मोगा मोगा मुज्जा जेसू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा मुज्जा जेसू सदांच तुका हर्शिता मोगा मोगा मुज्जा जेसू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा मुज्जा जेसू सदांच तुका हर्शिता मोगान तुवें म्हाका रचला कोरपेन तुवें म्हाका भरला काळजान म्हज्या बिडार केलाय म्हाका तुवें स्विकार केलाय मोगान तुवें म्हाका रचलाय कोरपेन तुवें म्हाका भरला काळजान म्हज्या बिडार केलाय म्हाका तुवें स्विकार केलाय मोगा मोगा म्हज्या जेसू सदांच तुजो मोगांव करता दैवीक मोगा म्हज्या जेसू सदांच तुका हर्शिता मोगा मोगा म्हज्या जेसू कितलीं कंतारात मोगाचेर वय मू ती कितलीं परत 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 म्हणून आमी नियाळ केल्यार उणीस देखीन तो मोग आमी आपणायचा आमी एकामेकाचो मोग करता जाल्यार मात्र आमी देवाचीं भुरगीं देवाक तो वळखता आनी तेदा मात्र आमी देवाक वळखता म्हण खंयचोय धर्म आसा दी खरो मोग ताजें तें तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसा जाल्यार मात्र आमी देवाक वळखता मोगाची सेवा मोगाची भेट आनी पूण मोग करिनासलेल्याक देवाची वळखूच ना खंडीत ना आनी तो मोग करूंक शकना कोणाक मोग म्हणल्यार देवाची वळख ना तो मनीस स्वार्थी कोणाक जाय की देवाची वळख ना तो मोग करूंक शकना कित्याक देव म्हळ्यार मोग हर एक करणे आतां मदर तेरेसान ती सेवा केली जाल्यार तो मोग तुजे थंय भरल्लो जेजूचो मोग देखून आज भाव भयणीनो तुज्या आनी म्हज्या आमच्या भावार्थाची ल्हानशी परिक्षा तुजे थंय मोग आसा गी म्हणलें सवाल कितलो हांवें तूं आमी निस्वार्थी मोग करूंक शकता आजो ताजो आमचो तांचो सर्वांचो जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो ओ जेजून मोग केलो मनशा कुळासो ताणे त्याग केलो आपल्या कुशेसो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो आमा सर्वांचो जियेलो वावरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो देखून आज काली आमी येता मागणें करता वेता आयकून वेता ना ताजो प्रतिफळ कितें हें आमकां अवकाश मेळ्ळो एक मोगाची भेट करूंक एक आमकां अवकाश मेळ्ळो एक मोगाची सेवा करूंक एक आमकां अवकाश मेळ्ळो कश्टांत आसल्यांक तांच्या कश्टांत पाव तुमी पळयत हांगा ल्हानसो उलो दिल्यार पळय तक्षण मोगान भरलेलीं भाव भयणी बा ताचो काळीज भरता हांवें कितल्या जाणांक सांगलां ल्हानसो उलो दिल्यार पुरो हांगा मोगाचो एक रूपकार मोगाचो एक कितें म्हणटात ती करण्यो जायत्यो तेका कोण मोग करिना ताका देवाची वळख ना कित्याक देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग परत परत सांजो सांगता देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग देव म्हळ्यार मोग आज कोण देव कोण आज देवाक आमी नांवान वळखोवचें न्ही आज आमी देवाक आमच्या करण्यांनी वळखचें पर एक ल्हानसो हांवें एक ल्हानसो विडियो हांवें आयकलो ते सांगता आमच्या आदल्या प्रेसिडेंट अब्दुल कलाम आमशाद
ताजी एक नीत कितें ताजो एक मोग कितें ताजी एक सेवा कितें म्हणल्या विशयान एक ल्हानसो एक 3 मिनटाचो व्हिडिओ तमिळनाडांत ताजी कितलीं जाणां सैरी आयलीं खंय तांची पुराय कितलीं सुमार 150 जाणां तो थंय अध्यक्ष जावन आसतना प्रेसिडेंट जावन आसतना तांकां सगळ्यांक घेताले खंय तांकां दिल्लींत खंय वचोंक जाय थंय वचोंक खंय रावोंक जाय थंय रावोंक आनी कितें तांकां पळोवंक जाय तें पळोवंक तांकां पुराय ताणें वेवस्था केली आनी 2-3 दीस ती रावलीं आनी ताजें कितलें बिल कितलें गेलां आयलें तें ताज्या स्वंत आदायांतलें ताणें बिल फारीक केलें गव्हर्मेंटाचेर न्ही खंयचेच गव्हर्मेंट ताणें गाडी वापरूंक ना खंय गव्हर्मेंट खंयचे संस्था वापरूंक ना गव्हर्मेंटाची खंयचे सेवकांक कांय काम दिवंक तितून पर्यंत तो कितलो म्हणटा नितीन तेजी येला ताज्यात खुद्द देखून कर्मयोगा म्हणून ही भयण कर्मयोगा विशयान सांगता धर्म न्ही कर्म आज आमी धर्म म्हणून पुराय नास जाला आज आमचे पुराय चिंता जायची तुज्या म्हणजे आमच्या कर्माचेर कर्म म्हळ्यार करण्यांचेर आमची कर्तुबां कसलीं आमची कामां कसलीं त्या वेळार आमची जिणी कसली म्हूण कळटा आज आमी कितले आमी धर्म म्हणून धर्मा खातीर जिवन कांय प्रयोजन ना देखून देवाचो मोग तुजें तें आसा जाल्यार करण्यांनी कर्तुबांनी देखून म्हाका आतां आवडटा एक श्लोक हांव केदाळ म्हणटा कर्मण्येवाधिकार अस्ते मा फले सुखदाचन मा कर्म फल हेतुर्भुर मा ते संगोस्तव कर्मणी म्हणून म्हळ्यार तुज्या कर्मा प्रमाणे तुजें जिवीत आनी त्या जिविताचेर तुका मागीर देखून तुका आनी म्हाका आमकां जेजून कितें शिकयलां वायट करूंक गी आनी सांगलें बरें करा वायट सांडा इजायाच्या बुकांत वचवर 1 वळ 16 आनी 17 आयजाया चॅप्टर 1 वर्स 16-17 तुमकांच तुया नितळसाया तुमचे खोटेपण म्हज्या दोळ्या मुखलें पयस करा खोटेपण पयस करा आनीक वायट करी नाकात बरें करूंक शिका देखून ताणें सांगलें जल्मालो काल म्हळ्यार जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग केलो जियेलो वावुरलो बरें करून तो गेलो मोग देखून खरो मोग देवाचो मोग दैवीक मोग तुजें तें आसा जाल्यार तुका बरें करूंक शिकयता देवाचीं भुरगीं बरें करतात खऱ्यांनी जा देवाक वळखतालीं एकामेकाचो मोग करतात आनी कितें करूंक आसा आमकां जिवीत लाभचे खातीर आपल्या एकल्याच पुताक संवसारी दान देवान आपलो मोग आमचे थंय उगडापो केलो पयलें ताणें दाखयला तो मोग जॉन 3:16 देवान ताचो मोग तुका आनी म्हाका आमकां निवारच्या खातीर सोडोवच्या खातीर सुटका दिवचे खातीर पयलें ताणें दाखयलो ताचो मोग ऐक जॉन 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सत म्हणटल्या कोणाचो सुनास जायना जावच्याक बागार ताका सासनीक जिवीत मेळच्या देखून आज मोगाक रुजवात एकत मोगाक वाट एकत तुका मोगाक दाखलो एकत खंय मोगाच्यो काणयो वाचची गरजच ना बाबाय जेजूक तूं विचार जेजू तूं म्हजो कितलो मोग करताय जेजू म्हणटा इतलो कोणी सारून दी सगळ्यांक कितें म्हणटा शाहरुख खान दाखयता न्ही तो एकल्याक न्ही गे हो तो बरोबर आसा तुमकां आवय ओ मेरे भावो मे म्हणून ते एकल्याक पूण ताच्या वेंगेंत जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक हांव पावता शांतेच्या बंदर हांवें जायते फावटी उल्लेख केला ह्या बाबांनी जायते फावटी उल्लेख केला आनी तूं कितलो एक अर्थ आसा पळया तुमी पिंतूर आमच्या हांवें दोरा म्हणना ह्या सांतांच्यो सांतिनेच्यो मोरयेच्यो आनी पुराय इमाज्यो जावं दी मुर्त्यो जावं दी आनी पिंतुरां जावं दी तांकां कशें दाखयलां आज जोडून वय एकल्याक मात्र दाखयलां
हात विस्तारून कोणाक अर्थ कितें तांणी सर्वांनी जेजू मुखार हात जोडल्यात सांतान सांतिने न्ही मरये न्ही माये न्ही मरी मगदलेना न्ही तांचे मुखार कोणा मुखार एकच चिंता पुरो सगळ्या संवसाराक एक सत जाणां एकच चिंता पुरो तांणी ताजे मुखार हात जोडल्या तुवें आनी हांवें आमी हात जोडीचे ताजे मुखार कित्याक ताणें हात विस्तारयल्या तुका आनी म्हाका आमकां जेजू आपयता जेजू आपयता म्हाका तुका गोपांत आपल्या जेजू आपयता पळया न्ही आज एकच ल्हानशें चिंता पुरो म्हाका आनी तुका आमकां ताज्या वेंगेंत आसूंक ताज्या वेंगेंत रावूंक ताज्या उस्क्यार बसून दोलोवंक तितलो मोग बांबून ताणें केला आनी तुवें आनी हांवें आमी करी जाय म्हूण तो खुशी व्हरता देखून मोग हांतू आटापून आसा आमी देवाचो मोग केल्ल्यान न्हय बागार देवान आमचो मोग केल्ल्यान आनी आमच्या पातकाचे पारीकपण दिवचे खातीर आपल्याच पुताक पाठयलेल्यान पयलें आमी मोग केलो की देवान पयलें मोग केला आमचो हिंत विचार देवान तुजो आनी म्हजो आमचो पयलो मोग केला आमी ताजो मोग केल्ल्यान आटापून ना ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्यान मोग आटापून आसा खरो मोग ताणें करून दाखयला हांवें आनी तुवें आमी करच्याक देखून तो ताणें एकामेकाचे पांय धुले आनी एक उपादेश ताणें दिलो हांवें तुमचो केल्ल्या बरी जेजून तेंचो उपादेश म्हण लुकास जुआंव संवंजला 15:12 कितें म्हणटा जॉन चॅप्टर 15:12 हो म्हजो उपादेश हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय पयलें ताणें करून दाखयला कशें टीचर म्हण ನಾನು ಬರೆದಾಗೆ ನೀವು ಬರೆಯಬೇಕು ನಾವು ಬರೆದನ್ನೇ ನೀವು ಕಾಪಿ ಕೊಡಿ ಹೊಡೆಯಬೇಕು ಕಾಪಿ ಮಾಡಬೇಕು ನಿಂಗೆ ನಂಗೆ हंगा जेजून पयलें सांगलां जर हांवें तुमच्या मेस्त्रीन तुमचे पांय धुले तुमी एकामेकाचे जर हांवें तुमचो मोग केलो तितून पळया न्ही तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा देखून मोग तांतू आटापून आसा आमी ताजो मोग केल्ल्यान न्ही तांणी तुजो म्हजो आनी आमचो मोग केल्ल्यान देखून आमकां हर एक तूं व्हरतो मोग केलाय सोम्या म्हजो पातकी जाल्ल्या म्हजो मोग केला देखून ताणें सांगता के असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना असलो मोग आजून पर्यान कोणी केल्लो ना जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो पातके म्हणून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना पातके म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना मनशां बरी पातकांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू देखून ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केला जाल्यार त्या मोगाक प्रत्युपकार जावन हांवें तुवें आमी कितें करचें मुखली वळू मोगाच्या न्हू देवान आमचो इतलो मोग केलो जाल्यार आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय ताजे सांगात ताज्या मोगांत आसूंक रावूंक जियोंक ताणें तुजो म्हजो आमचो मोग केल्या बरी आमी एकामेकाचो मोग करूंक जाय आज ताजे सांगात रावूंक एक वाट उक्ती जाल्या तुका आनी म्हाका आमकां आमी काय सगळो संवसार जिका जाय म्हणना आमी काय PhD करी जाय म्हणना आमी पयलें हें करूंक शिकायचें एकामेकाचो मोग एकामेकाच्या गरजान पावचे एकामेकाचे कश्ट जाणा जावचे एकामेका मोगाची भेट दिवची कोणीय मनशान देवाक केन्नाय पळयल्लो ना पूण आमी एकामेकाचो मोग करूं जाल्यार देव आमचे थंय रावता न्ही देवा कोणीय पळोवंक ना पळोवंक जायना मोगा पळोवंक जाता पूण मोगाच्यो करण्यो मोगाक पळोवंक जायना मोग पळोवंक जाता पूण मोगाच्यो करण्यो
देखून मोगाचो उपकार तुजो कितें म्हणटात तुज्यो करण्यो, तुजें बरें जिवीत, तुजें बरें उतार, तुजी सेवा. देवा कोणी केन्नाय पळयल्लो ना, पळोवंक जायना, मोग पळोवंक जायना, पूण मोगा रुपार आमी देवाक वळखता तर. तो मोग एकामेका आमी दाखयता तर कितें वाचलें? पूण आमी एकामेकाचो मोग करून जाल्यार देव आमचे थंय रावता आनी ताचो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. देखून संपूर्ण काय एक वरीचे जाल्यार आमी त्यो मोगाच्यो करण्यो करूनच आसाच्यो, खंय एक पोटी न्ही. आय लव यू म्हणून, आय लव यू म्हटल्यार जायना, म्हणची गरज ना, तोंडान उसारची गरज ना. आमच्या गरजान पावल्या वेळारच तो आमी मोग दाखयता. तुजो म्हाका मोग आसा देखून हांव ही मोगाची करणी करूंक शकता म्हणून. मग तेजा विशय सांगला न्ही, कोणा खातीर ती करतली? नांव आपणावच्या खातीर की जेजूच्या मोगा खातीर ती करतली. देखून हर एक करणी तुजी आनी म्हजी आमची कोणाची खंयच्या आमी गरजान पावताले सोम्या तुज्या मोगा खातीर, तुवें म्हजो मोग केल्ल्या खातीर, पातकी जाल्ल्या म्हाका तुवें भोगसून स्विकार केल्ल्या खातीर. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या पातकाचें पारीकपण जोडूंक बरी वाट बऱ्यो करण्यो. जितल्यो आमी बऱ्यो करण्यो करता तितल्यो आमच्या पातकाच्या बक्षांनी आमकां मेळटा. आमी परच्या शिकोवणी सांगला जाकोबाचें पत्र 5:19-20, जेम्स चॅप्टर 5:19-20. जर तर वायट आदारतल्यांक तूं बऱ्या वाट्याक हाडता, एक आत्म बचाव करताय, तुज्या आत्म्याची बचाव तुका लाभता म्हणटा देवाचें उतर. ऐका म्हज्या भावा भयणीनो, तुमचे भितरलो कोण एकलो स्वताच्या वाटेंतल्यान पयस सरत जाल्यार आनी दुसरो एकलो ताका पाटी हाडीत जाल्यार. पळय न्ही, कोणाय की जर तर तुज्या बऱ्या करण्या मुखांतर, मोगा मुखांतर, तुज्या बऱ्यापणा मुखांतर स्वताच्या वाटेक तूं पाटी हाडताय तर तो इतलें जाणा जावं जो कोण पातकी मनशाक सूख वाटेंतल्यान पाटी हाडता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता. पळय न्ही, तुज्या बऱ्या करण्या वरवीं पातकी मनशाक तूं बऱ्या वाटेक हाडताय, तुजें बरें मन दाखोवन, तुजें बरेंपण दाखोवन कितें करता तो एक आत्मो मरणांतलो वाटयता आनी जायत्या पातकाचें बोगसाणें जोडता. पळय न्ही, तुजी म्हजी आमची हर एक बरी करणी आमच्या पातकाच्या बोगसांनी तुका म्हाका आमकां जोड दिता. देखून कितली कोटी जिणी तुजी आसो न्ही पयलींची, आतां तूं त्या कोट्या जिणे बदलाक बऱ्यांतलें बरें जिवीत तुमची, बऱ्यांतलें बरें चिंता, बऱ्यांतलें बरें उतार, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो करण्यो, बऱ्यांतलो बरो याग. देखून हांवें सांगलें खरो मोग तुका आसा जाल्यार त्या कंतार न्ही गे, मोग करूंक म्हाका जाय वेंग मारून तुज्या कोर्स संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव. मोग करूंक म्हाका वेंग मारून तुज्या कोर्साक संवसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सर. मोग करूंक म्हाका करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपासी, करतो म्हाका दादोशी, करतो म्हाका मैपा. सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. सेवेन तुज्या दोवर म्हाका सदांच रावता विश्वासे, सदांच रावता. मोग करूंक म्हाका जाय. आतां जेजू मोग करचो म्हळ्यार ताणें सांगलां हांवें तुमचो मोग केल्या बरी एकामेकाचो. एकामेकाचो मोग करतना आमी जेजूचो मोग करता. म्हज्या ल्हाना भावांक जें कितें तुमी केलें, म्हजो सेवाक म्हणून कितें कोणाक एक शेळे उदक पिवंक दिलें ताजो प्रतिफळ पळया न्ही, जायते आसा जायते आसा. देखून ल्हान ल्हान करण्यो. आमी व्हडलें ताजमहाल बांदचे नाका शाहजहाना बरी ताज्या बायलेक ममताजाक. तशें आमच्या जेजू व्हडलें आमच्या कालें इमारत बांदची गरज ना. शाहजहानान ममताजा खातीर व्हडलें ताजमहाल बांदलें न्ही, पूण ताजमहाल कोणा ममताजाक तें पळोवंक मेळूंक ना.
कोण कोण पळयता. पूण तुज्या म्हणजे आमच्या जेजू खातीर आमी ल्हान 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 बऱ्यो करण्यो केल्यार कितें जाता, त्या मोगा वरवीं आमी देवा सोय आनी चड आनी चड एक व्हरता. आनी उपरांत ताणें आपलोच आत्मो आमकां दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. हांवें सांगलां तुमकां पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार मरये बरी आमी उठता धांवता आनी भेट दिता. पवित्र आत्मा तुजें थंय म्हणजे तें आमचें थंय आसा हर एकल्याच्या गरजांत गरजे प्रमाणे ताबडतोब. आमी वसा जेगी नाका करी जेगी नाका दी जेगी नाका म्हणलें ना. पवित्र आत्मा तुका त्याच घडये कितें करता, प्रेरण दिता. उठ आनी परत जळीत जा. तुजो उजवाड आयला न्ही. आयजाय 60:1. पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा जाल्यार उठ परत जळीत जा आनी पळया तुजो उजवाड तुजें थंय आसा म्हूण दाखोवन द्या. उठ उठ परत जळीत जा. परत जळीत जा. तुजो उजवाड आयला. तुजें थंय उजवाड आसा जाल्यार परत जळीत जातायत. तुजें थंय मोग आसा जाल्यार उठतायत धांवताय. आज भाव भयणी न्हू असले अवकाश मेळटा वगडाय नाकात. देखून ताजो आत्मो तुका म्हाका आमकां ताणें दिला. हाचे वरवीं आमी ताचे थंय आनी तो आमचे थंय रावता म्हूण आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. आनी रुजवात पवित्र आत्मा तुजें थंय म्हणजे तें आमचें थंय आसा म्हणल्यार रुजवात जावन आसा मोगाची रुजवात. तुजें थंय मोग सडटा. पवित्र आत्म्याची एक फळ कितें? गालातकारां पयल्या पत्रां 5:22 पवित्र आत्म्याचें पयलें फळ कितें? पूण आत्म्याचें फळ हें मोग. मोगान तुज्या भर्त म्हाका सद हांवें तुजो जावच्याक. मोगान तुज्या भर्त म्हाका सगळो सावें तुजो जावच्याक. जानवायेन सलय म्हाका कुशे नावें स्वीकार करच्या कुशे नावें. जानवायेन लय म्हाका कुशे नावें स्वीकार करच्या कुशे नावें. पळया न्ही गे बाबा पवित्र आत्मा तुजें थंय आसा म्हणल्यार पयलो संकेत फळ कितें? मोग. मनीस मोगाळ जाता मोवाळ जाता मायपाशी जाता. न्ही कठोर धरून न्ही रागिश्ट. देखून तो पवित्र आत्मा तुजें थंय म्हणजे तें आमचें थंय दवरला. देखून आमकां रुजवात मेळ्ळ्या. बापान आपल्या पुताक संवसाराचो सडवंदार कसो धाडल्लो ताका आमीच देखला. आमी परगट करतावी ह्या विशयान. देखून आज मोगाक रुजवात जेजू. मोगाची संपूर्ण काय कितें म्हणटा जेजू. मोगा विशयांत उलयता जाल्यार जेजू विशयांत. कित्याक ताणें मोग केल्ल्या बरी ह्या संवसारांत खंयच्याय मनशान सांतान सांतीन कोणेंच मोग केल्लो ना. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापचो विसरोंक कोना जाय तो मीत मिनातलो क्रिस्ता. कावनेन तावोन कुर्सार पोरयान मोग ताणें केल्लो. मोगाचो संस्कार ताणें मोगान आमकां दिल्लो क्रिस्ताचो. आज मोगा विशयांत तुका खरो अनुभव जाय ह्या खरी समजून येता जाल्यार जेजू क्लोज. संपूर्ण मोग परिपूर्ण मोग परफेक्ट मोग निस्वार्थ मोग धर्मार्थ मोग अपरिमित मोग. तळ नातलो गड नातलो उंचायेक मेळ नातलो जेजूचो खरो मोग. आज खरेंच तूं कोणाचो खरो मोग करून कशी वता जेजूक वळखा. जेजूक जाणा जा आनी जितलो तूं जेजूक वळखताय तितलो तूं हेरांचो मोग करूंक शकताय. मुखार ऐका. जो कोण जेजू देवाचो पूत म्हण वळखता ताचे थंय देवजी येता. जेजूक तूं वळखून ताजो मोग आपणायताय. मोग तुज्या काळजांत भरला. जेजू थंय मोग पेल्या थंय मोग जेजूचो उपादेश तूं पाळताय. हांवें केल्ल्या बरें तुवें हेरांचो मोग करताय. खंडीत तूं देवाक वळखताय. खंडीत वळखता. कित्याक मोग म्हणलो देव तुजे थंय आसतना मोग मोगाक वळखता. वळखता की ना? मोग मोगाक वळखता की ना? राग रागाक वळखता की ना? सत सताक वळखता की ना? उजवाड उजवाडा वळखता की ना? पळया पळया. आत्मो आत्म्या वळखता की ना? मरी थंय आसलो पवित्र आत्मो एलिझाबेथीचो शिंगेल्ल्या वेळार एलिझाबेथीच्या कुशींत आसलो आत्मो.
मोसरान भरलो, द्वेषान भरलो, हंकारान भरलो, तुंतुगी अवनांगी म्हळें निंगी बदलाक उडकी मारले निंगी तिच्या गर्भांत असल्या बाळकांनी पळ्या संतोष संतोष मेळटा सांगाता, आत्म आत्म मेळटा सांगाता, पळ्या मोग मोग सांगाता मेळटाना थंय जाता खरो मोग, थंय जाता देवाक मान महिमा. देखून तो ह्या जाग्यार तुमकां आनी की चड आनी देवाक महिमा दिवचे खातीर जसो मोग करचे खातीर मात न्ही निस्वार्थान आनी त्याग करची सेवा करचे खातीर हो अवकाश एकल्या दोगांक न्ही सगळ्यांक एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक, एकामेकाच्या कश्टांत वांटेली जावंक. देखून तुजे थंय तो मोग आसा जाल्यार खरेंच तूं देवाक वळखता आनी देव तुजे थंय जियेता, तोय देवा थंयची येता. पळय आनी आमी देवाक सोदून वयची गरज. तुमी बाय मिस्टेकी तुमी देवाक थंय हांगा सोदून वचात, कित्याक तुजे थंय तो म्हजे थंयची ये पवित्र आत्म्या, म्हजे थंयची पवित्र सदां काळजी ये देवाच्या, सदां काळजी ये देवाच्या, म्हजे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची मुझे थंयची. आनी माने 16वी वळ. अशें देवाक आमचेर आसलेलो मोग कसलो म्हूण आमी आतां जाणाव आनी ताचेर आमी विश्वास दवरला. देखून खरोच देव तुजो मुजो आमकां मोग करता, हर एकल्या सुद्दां मोग करता. कित्याक मोग म्हणल्यार ताजें स्वरूप, कितें म्हणटा ताजें सारकें स्वरूप ताणें तुजें तें मुजें तें आमचें थंय घालां. देखून मनीस जाल्लो मात ताच्या सारक्यासान सुरपाय असो मनीस जाल्लो मात्र देवाक वळखोंक मोगा रुपार तो मोग आपणावन तो मोग हेरांक दाखोवंक शकता. उरले पळय तें ट्रेनिंग तें म्हणटात आतां थोडे मनजात्यो आसात तांकां तुमी टेम कन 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 मागीर ते कितें जातात सादू जातात वय. पूण मनशाक स्वभावांत मनशा रुपारच ताणें मोग घाला. आनी तो मोग तूं वाडयताय सडयताय तुज्या तूं काळजांत तो मोग आपणायताय तर त्या मोगा रुपा देव तुजे सवय खंय गेल्यार. देखून आमची थोडी मालगडी आसात जावं परत तांकां चड देवाचें उतर आयकोंक मेळना, पूण तांचे ते असलो मोग कितलो, तांचे ते असलो मोग कितलो जात कात पळयनासतना. आज म्हज्या दोळ्या मुखार आसात आमची मालगडी, तांणी एकामेकाक दाखयल्लो मोग, शेजारा दाखयल्लो मोग, वाटसुऱ्यांक दाखयल्लो मोग, पयनाऱ्यांक दाखयल्लो मोग, पूण हांव चिंतायली घरा तांकां दाखयल्लो मोग ना. आज पळय मनीस स्वार्थी जाला, आज संबंद तुटला, आज पळय न्ही कितलो द्वेश जाला समाजांत. आज भायर वचूंक भिरांत, भायर गेलो फाटी येता म्हणून सांगूंक जायना. पूण पयलें तशें न्ही, कितली रात जाल्यार न्ही घरा मुखल्यान येताना काही येनाल्यार सूट पेटोवन दितले. सूट येतीक बरें 2 गांठ घालून इल्लें चिमणें घालून इल्लाड न्ही घरा वता सर सूट पेटोवन दितले वय. मू आतां सूट पेटोवचे पयलीं घर उलपण घालूंक गेला बांबनी गेला. परत आमी जोडीचे तर जेजून तुका आनी म्हाका आमकां आज दाखोवन दिला. देव म्हळ्यार मोग, त्या मोगा रुपार मात्र आज आमी सगळें बरें करूंक शकता, देवाक वळखोंक शकता, मात्र न्ही देवाक आपणावंक शकता, मात्र न्ही देवा सवय सदांच आमी जियोंक शकता. देखून जेजू जावन आसा तो खरो मोग, ताका सत मानतालो तो मोर आसूना म्हळ्यार जियेतानय तो मोग आपणावन आमी त्या मोगांत आसाव तर मोरतानय त्याच मोगांत आमी हो संवसार सांडटाव तर सदां काळ सजनाच्या ससनाक त्या दैवीक मोगांत आमी एकवटतल्या. वो मोग आमी आपणाव्या, वो मोग आमी सोडोवया, ह्या मोगाक आमी रुजवात जावया. मात्र वो मोग हेरांक दाखोवच्या खातीर मोगाच्यो भेटो कितल्यो करूंक आमकां जातात. ह्या मोगाच्या भेटेंत आसा कशें जेजून भेट केली कोणाची मार्ताची आनी मरियेची. मात्र न्ही जेजून भेट केली जायत्यांची कश्टांतल्यांची पिडेस्तांची. तशेंच आमी त्याच मोगांत भरल्या तर एकामेकाच्या सुखा दुखांत वांटेली जावंक देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवन दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.